मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपा सरेस्पर देव इज्रायल प्रजे सावन आसा. पळया, तुमकां हांवें वर्ती दया दाखयला, तुमच्या वर्तो मोग हांवें केला, तुमच्या गरजांत हांव पावला. तुमी तान्नेल्या वेळार तुमकां पियोवंक दिला, भुकेल्या वेळार हांवें तुमकां खावंक दिला. असलो मोग हांवें तुमकां दाखयला. जाल्यार तुमी सांगतात, देव आमकां विसरला, देवान आमकां सांडला. एक आवय दुदाच्या बाळकाक विसरात गाय, आपल्या कुशीन आसलेल्या बाळकाची ती काळजी घेयना गाय. जरी तरी आवय ह्या बाळशा विसरत तरी हांव तुमकां विसरचो ना. ह्या उतरा मारिफत सरेस्पर देव आमचो कितलो वर्तो मोग करता म्हूण सांगून आसा. देव आमचो बापूय जावन आसा, देव आमची आवय जावन आसा. बापाय बरी तो आमचो मोग करता, आमकां राखता, सांबाळता, पोसता. आवय बरी तो आमचो मोग करता, आमचे चुकी आमकां बोगशिता. अशें देव बापायचो आनी आवयचो मोग आमकां दिवन आसा म्हणून हें वाचप आमकां कळीत करनासा. वय आम्हा सर्वांचो देव असोच मोग करता. थोड्या फावटी आमी सांगता देव आमकां विसरला, देव आमची काळजी घेयना. देव सदां आमची काळजी करता, आमकां राखता, सांबाळता. आमी जावन पाता कादान देवातान पयस वेता आनी देवाचो मोग आमी होगडावन घेता. ते देखून आमी देवातान पयस वचनासतना देवा संगी आमी रावल्यार, देवाची खुशी करून आमी जियेल्यार देवाचो वर्तो मोग सदांच आमकां भोगूंक मेळटा. असलो संदेश हे वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेजू आमकां सांगून आसा, जो कोण म्हाका सतमानता तो सर्गीच्या बापा सतमानता. जो कोण म्हाका सतमानता आनी म्हजें उतर स्विकार करता ताका सासणाचें जिवीत हांव फावो करता. वय जेजू ह्या संवसारांत आयला सर्गीच्या बापाची खरी वळख आमकां दिवच्याक, देवाचो मोग आनी काकूळट आमकां दाखोवच्याक. जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां सर्वांक सासणे जिवीत फावो करच्याक. ते देखून आमी जेजूक सतमानल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार जेजू आमकां सासणेचें जिवीत खंडीत आमकां फावो करता म्हणलो संदेश आनी बरवसो ह्या वांजलांत आमकां दिवन आसा.